प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव वॉल्टर. हांव बैंदूर फिरगत येतो. पयले म्हाका हांगा जाल्ले एक्सपिरियन्स सांगता हांव म्हणल्यार ही म्हजी दुसरी रेट्रीट. हांगा 2 वर्सां पयलीं हांव आयिल्लो हांगा. आतां ही म्हजी दुसरी रेट्रीट. आनी तूं म्हाका म्हणल्यार अशें भोगलें म्हणल्यार हांव आनीकी देवाच्या लागीं म्हणल्यार जेजू म्हज्या लागीं आसा. हांव आनीकी देवाच्या लागीं जालो अशें भोगलें. हें म्हजें जाल्लें हांगाचें. आनी हांव 2 वर्सां पयलीं आयिल्लें तेन्ना हांवें हांगा साक्रामेंतांत विनवणी बरोवन घाल्ल्यो. तातूंत म्हाका सुमार लाभल्यात. एक पयले हांव आयिल्लें तेन्ना म्हज्या धाकट्या भावाची बायल 9 म्हयन्याची गुरवार. ताका 4थ्या म्हयन्यान टेस्ट करता डॉक्टरान सांगलें ताज्या किडनेंत मूत रावला, भुरगें हँडिकॅप्ट जावन जाता म्हणून. तो मस्त टेन्शन जावन नासलो तेन्ना. हांवें सांगलें भिये नाका, देव आसा. डॉक्टर देव न्ही, ताणें 2 कडेन टेस्ट केले. एक पाटी आमकां कुंदापूर डॉक्टर आसा तेज्या कडेन तो मागीर आनी मणिपाल धाडले. मणिपाल बी टेस्ट केले, तेजेय सेम रिजल्ट. तो मस्त देदेस्पोट जाल्लो. तो म्हणल्यार 2 वर्सां तो कामार ना. एक तेज्या वयल्यान ताका हे टेन्शन. हांवें सांगलें तूं भिये नाका, कांय जायना, पळया म्हूण. मागीर हांव हांगा जुनांत आयिल्लो. जुलयाच्या 1 तारीखेर ताजी डिलिव्हरी जाली सिजरीन. कांय डिलिव्हरी जावन 3ऱ्या दिसा फुल्ल टेस्ट केले, कांय प्रॉब्लेम ना. आतां हांव पयर ताका 2 वर्सां जालां. म्हाका 2 चेडे, मागीर म्हज्या भयणीकी 2 चेडे. आमगेर चेडूं नासले. म्हणल्यार म्हज्या आवय म्हज्या मांयक आनी पप्पाक नात म्हण नासली कोण. देवान आमकां तेच दिला. आतां पयर 2 वर्सां जालीं. इतले सोबीत चेडवाळे कोणी पळयतात की. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया देवान विचित्रां केल्यान, महत् कार्यां केल्यान. ताका मागीर 3ऱ्या म्हयन्यान सगळे टेस्ट केला. येदोळ बरें, कांय रिपोर्ट सगळो रिपोर्ट क्लियर आसा, कांय प्रॉब्लेम ना. मागीर आनी म्हजे 2 भाव. तो भाव काजार जाल्लो आनी एकलो 2 वर्सां तो बेकार आसले. हांवें ताजी विनवणी बरोवन घाल्ली. 3ऱ्या भावाक हांगा येवन हांव हांगा तो जुनांत आयिल्लो. जुनांत तो वचून वापस वचून एक 40 डेसांनीच ताका विजा आयिल्ली. म्हणल्यार 2 म्हयन्या भितर हांव हांगा येवन मागोवन ते विनवणी करून वचून 2 म्हयन्या भितर तो ताका विजा येवन ताका काम लागलें. देवा करगा म्हणटा. मागीर हांव गेल्ल्या वर्सा आयिल्लो, ऑगस्टांत आयिल्लो भयणीच्या काजाराक म्हणून. पूण हांव 52 डेसाची रजा घेवन येयल्लो. रेती करीचे म्हण आयिल्लो हांगा. पूण म्हाका कांय काम नासलें. भयणीच्या काजाराचें एक पळयल्यार जाय आसलें, खंय वचूंक ना. जाल्यारय म्हाका हांगा रेतीरेक येवंक जावना. ह्या पाटी हांव 1 म्हयन्याची रजा घेवन आयला. हांवें म्हज्या मिसेसाक सांगलें कोंकणी रेट्रीट खंयचे दीस आसा सांग म्हाका ते म्हणून. ताणें सांगलें म्हाका 1च म्हयन्याची रजा. म्हजें आतां ऑलरेडी हांव म्हणल्यार 15 तारखेर म्हाका फाटीं वचूंक. 12 तारखेर हांव फाल्यां घरा पावतलो. तातूंत हांव ह्या 20 डेसांत हांव लागीं 35 जाग्यार विजीट करून जाल्यार हांव हांगा येवन पावलो. म्हणल्यार देवाचे आसरी. हांव कितल्या जाग्यार पावला हांव नेणा. 35 घरांनी हांवें विजीट केला. रावला हांव मस्त घरांनी. हांव 20 डेसांत खाली घरा आसलो हांव 4 दीस मात्र. देवाक हांवें सांगलें म्हाका तूं सगळें म्हजें काम कर, तूं 7 तारखेर हांगा पावय म्हणून. जाल्यार हांव येवन पावता. लेट जालो हांगा. म्हणल्यार हांव 7 तारखेर घरा पावतानाच 2.5 वरां जालीं. थंयच्यान परतून मागीर बैंदूरतान हांगा येता वरेक हांव लेट जालो. पूण पयलेंच हांवें सांगलें पाद्राक हेका बूक करूंक. जाल्यार देवाची असर ह्या पळय. हांव गेल्ल्या वर्सा 50 दीस घरा आसलो जाल्यार म्हाका रेतीरेक येवंक जावना. ह्या पाटी हांव फुल्ल बिजी. आयिल्ल्या दीस हांव 1 दीस 4 दीस मात्र घरा आसलो. आनी म्हजे 20 दिसांत तांतूय म्हजे ट्रेनीचे पयण, बसाचे पयण सगळं 35 जाग्याक हांव विजीट करनी. देवान म्हाका हांगा हाडून पावयलें म्हजे रेट्रीट बरे ताना जावच्या खातीर. हांव हे सगळे हेका जाल्ल्याक देवा करगा दिता. थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बरें मोगचनो दैविक रेतीर मंदिर मुल्की तर्फेन तुमकां हांव स्वागत करता. जशें तुमी सणांत हर एका सुनवारा सकाळीं 9 थावन दनपारां 2:45 पर्यंत 9 to 2:45 आमकां दैविक रेतीर मंदिरांत एका दिसाची रेतीर आसा. देखून तुमी येया, एका दिसाची रेतीर ह्या मंदिरांत करा आनी देवतावन विस्नार आशिर्वादां तुमचेर हर एका तेसांचेर तुमी जोडा.